तुका तरी म्हाका लायवूच ना शिगमो उत्सवाची शुभेच्छा सगळ्यांक। आयज जो शिगमो उत्सव जो पारंपारीक आणि असो गोंयकारांचे रक्तात आणि मनान घसघसता ही परंपरा टिकून दवरपाची गरज आसा। सगळ्यांक आव्हान करता की शिगम्यांक आपले जे भुरग्यांक जी परंपरा कितें चलता रोमटा मेळ तुमी म्हणटा ढोल ताशाच्या गजरात जो शिगमो गाजता सबंद गोंय आणि परंपरा टिकोवपाची गरज आसा। आयज आमचे ऑनरेबल मंत्री आणि तसेच हे शिगम्याचे अध्यक्ष सर्वे दाजी साळकर यांची उपस्थितीत नंतर हे फर्स्ट सिटीजन ऑफ वास्को आमचे गिरीश बोरकार हे समस्त यांचो सहभाग या मुरगांव शिगमोत्सव सगळे जाण आसा। तशी भरगच्च अशी गर्दी आज रातभर शिगमो चलतलो, कोणाक कसलीच विडंबना येयना। पहिले फावट शेगीत 3 वर्सां हॅट्रिक असो दाखोवन दिलो की वास्को ह्यो सर्वप्रथम मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव नंबर 1 असो आमी दाखोवन दिलो आसा आणि हेच्या फुडें कार्यक्रम बरो जातलो, हेतून कांयच दुबाव ना। सगळ्यांक परत एकदा शुभेच्छा, धन्यवाद, जय हिंद, जय दाम बाबा नमन करता आणि हांव समजता की वास्को हे शहरान सगळ्यांक खबर आसा कशें वास्को एक टायमार दाम बाबान वाचयल्ले ते एक प्लेग आयले तेन्ना हें सगळ्यांक खबर आसा, इतिहास खबर आसा आनी तेच म्हणजे तशेंच फुडें वचोन प्रत्येक खेपे वास्को बरे कार्यक्रम हांगा आयोजीत केल्ले घेता। आनी म्हाजे बरोबर आसा म्हाजे ऑनरेबल MLA वास्कोचे बाब दाजी सालकर, तसेच आमचे फर्स्ट सिटीजन बाब गिरीश बोरकर, बाकीचे सगळे इतर कावन्सिलर, सगळे कमिटी मेंबर। म्हाका खूब खुशी भोगता की आमचे परंपरा, आमचे दायज, आमचे खाशेलपण, आमची संस्कृती राखपा खातीर हें एक व्हडलें काम हे शिगम्या तर्फे जाता आनी हें जाता म्हणून खुशीची गजाल जावन आसा। आनी खुशीची आनीकूय गजाल की आमकां चड तरुण भुरगे दिसता हे मुवमेंटांक और असले कार्यक्रमाक। हें दाखोवन दिता की आमची संस्कृती सदांच राखून उरतली आनी टिकून उरतली आनी हें सगळें मुखेल काम जावन आसा। तरेतरेचे प्रोग्राम गेले 7 दीस हांगा जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता आमी वास्कोकार वा मुरमुगांव तालुका खंयचे वाठारान आमी केन्नाच फाटीं ना। आमी वयल्यान जाय जाल्यार मुखार आसा आनी हे मुखार सरपा खातीर सगळ्या लोकांचोय फाटिंबो आसा, हे कमिटीचो आमकां भरपूर फाटिंबो आसा। ते दिवडाचें काम आसूं दी, अशे उत्सव आसूं दी, शिगमो आसूं दी, सदांच ते एक उमेदीन व्हडली दुसरेच भाशेन उत्साह लोकांची सुद्दां वाडयता। तांकां शुभेच्छा दिता आसतना, तांकां परबी दिता आसतना हांव समजता हांगा वास्कोय एक बरें काम जायत आसा। आमचे बाब दाजी आसा, गिरीश आसा आनी बाकीचे सगळे लोक आसा आनी तशेंच आमी एक मतान काम करता म्हणूनय हें सोंपेपण मेळटा। हांव दाम बाबा कडेन मागता अशेंच आमकां सदां एक करचें, लोकांकूय एक करचें आनी फुडें वचपाक आमकां संदी दिवची। जशें हांगा दाजीन सांगलें चित्ररथ म्हाका सबंद रात आमकां पळोवपाक पडटलें, कित्याक म्हाका दिसता सकाळीं जाचे पसून काबार जावपा ना। इतली लोकांची उत्साह आहा, टायम ना पळयता, कितलो वेळ जाला ना पळयता, ही उत्साह पळोवन खरें दिसता की मुरमुगांव खंयचे वाठारांनी बिलकूल फाटीं ना। आनी म्हजे बरोबर हे स्पर्धे बाबा दाजी सालकर आसा, तशेंच गिरीश बोरकर आनी सगळे बाकीचे कावन्सिलर, सगळे प्रॉमिनंट सिटीजन सगळे आसा। हें कितें दाखयता, एक एकता दाखयता, एकचार दाखयता। आमची संस्कृती राखपा खातीर, आमचे दायज राखपा खातीर ही आमी म्हणजे पारंपारीक सद्दां वर्सां वर्स जाता आनी म्हाका दिसता दर वर्सा हेजें प्रमाण वाडटा, लोकांचें पार्टिसिपेशन वाडटा, ही उत्साह चोवन खरें बरें दिसता। आनी चड करून म्हाका तरी आमचे तरुण भुरगे तशेंच भुरगीं दुसरे आनी आमचे महिलाय पळोवन आनीकूय आनंद जाता की आमी आमची संस्कृताय दायज राखपा खातीर सदां मुखार फुडाकार घेवन आसा।
आनी दिस इज अ व्हेरी गुड सायन फॉर द कल्चर टू बी प्रोमोटेड. आमचे खरें संस्कृती कितें ते प्रोटेक्ट करपा खातीर ही पावलां जावन आसा. म्हणून सगळ्यांक शेबासकी. खास करून मुर्मुगांव शिगमो उत्सव कमिटी तेंचे अध्यक्ष तशेंच तेंचे सगळे कमिटी मेंबरांकूय हांव शुभेच्छा दिता आसतना हांव म्हणटा म्हणजे तुमी अशेंच बरें कार्य हिंगा करून दाखोवचें. खंयचें बरें कार्य करतना जाल्यार आमी पयलें नमन करता आमचे दामबाबाक. आजूय आमी तेंच केलां आनी ताका लागून हांगा वास्को जावं दी, मुर्मुगांव म्हणजे मुर्मुगांव तालुका जावं दी, आमचे दाबोले जावं दी, म्हणजे सगळे कडेन दामबाब आमकां बरे भाशेन अख्ख्या दक्षिण गोंयान अख्ख्या गोंयान राखून दवरता आनी तीच परंपरा सांबाळपा खातीर ताका नमन करूनच आमी फुडें चलता. ओके. मेळटा कशें जी संकल्पना जाली आनी कशें तुमच्या मनान हे प्लॅन आयलो? म्हाका बरें दिसता की ह्या फावटी सगळे मुरगांवकार ह्या शिगम्या भितर इन्वॉल्व जाता आनी तातूंत भितर मोठ्या प्रमाणात बायलांय बी आज आमच्या भितर इन्वॉल्व जाली आनी ताणें आमकां एक रिक्वेस्ट घालो की आमी सगळीं बायलां णववारी साडी न्हेसून आमी आमच्या भुरग्यांक घेवन तांकां उमेद जी आसा शिवाजी जावपाची, कोणाक तानाजी जावपाची आशिल्ली, कोणाक विठुराया जावपाचो आशिल्लो, कोणाक राधा जावपाची आशिल्ली, ती सगळ्या भुरग्यांक घेवन त्या मातृशक्तीन आज खंय तरी तांच्या भुरग्यांक फुडें काडली. एक धाकटोसो प्लॅटफॉर्म दिवपाचो आमी प्रयत्न केलो तांकां, तांची कला दाखोवपा खातीर, तांची उमेद भागोवपा खातीर आनी हांव सगळ्या मातृशक्तीक वंदन करता. म्हणजे वताक वचून ती णववारी साडी न्हेसून मोठ्या संख्येन ती हांगा आयली आनी एक वेगळी परंपरा आमी आज सुरवात केली. म्हणजे शिगम्याच्या चित्ररथा पयलीं आमी ह्या मातृशक्ती वर्सान वर्स अशीच आमी चलून म्हणजे एक सुरवात करतली आनी मोठ्या प्रमाणात सुरवात करतली. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की ताणें खूब मेहनत घेतल्या. ह्या भुरग्यांचे हांव आभार आसा की कितलो वेळ जालो कोण शिवाजीची हे घालून आसा, वेशभूषा घालून आसा, कोण बाकीचे हे तयारी केल्या. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हाजे फुडल्या वर्सा एक मोठ्या प्रमाणात बरें प्लॅनिंग करून आमी हो कार्यक्रम करया इतलें हांव मागता. हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमी सगळी महिला हांगा जमला आनी आमी आमच्या महिलांक स्पेशल नाव दिला एज अ ईव ऑफ वुमन्स डे. 8 मार्चाक आमी वुमन्स डे सेलिब्रेट केलो. त्या निमित्तान बाईन आमकां एक सगळ्यांक बायलांक घेवन आनी विथ द किड्स, स्मॉल किड्स घेवन आमी एक मातृशक्ती म्हणून रॅली काडला आनी ते बी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम शिगम्यान आमी विथ ऑल द मदर डेडिकेटेड टू ऑल द मदरहूड. आय विल से थँक्स टू दादी सर. आणि याच्या पयलीं आमी महिलांनी आमी बायक रॅली काडलेली 2 फाटी. आतां म्हाज्या वांगडा म्हाजे दिव्या, जानकी, अंकिता, मागीर खूब जाणां आसली. 2 वर्सां आमी रॅली काडली. हे वर्सा आमी चिंतलें की डिफरंट कितें करया आनी ते भुरग्यांक घेवन तें कितें प्लॅटफॉर्म. म्हाका खूब बरें दिसता. खुबशीं बायलां रेडी आसली एक्चुअली. हांवें चिंतलें ओन्ली 50 फ्रेंड्स, पण काल पर्यंत सुद्दां आमकां फोन आयिल्लो की आमी जॉईन जाता म्हणून, पूण आमी घेवपाक शकूंक ना. नेक्स्ट इयर हांव मागता की हेच्यान व्हडलो आमी कार्यक्रम करतली. थँक्यू फॉर ऑल द मदर्स की आमच्या उतरान ती आयली आनी इतको आनी एक्चुअली 3 हांवें आपयल्ले फेटो मारूंक आनी कित्याक सगळे कार्यक्रम सारखे जावपा जाय म्हणून. सगळीं भुरगीं जामूय जाला. सो थँक्यू ऑल द मदर्स. थँक्यू दादी सर गिविंग मी ऑपॉर्च्युनिटी, गिविंग अस ऑपॉर्च्युनिटी फॉर दिस लवली रॅली. मातृशक्ती जिंदाबाद. मातृशक्ती जिंदाबाद. दाजीबाब आयज शिगम्याच्या पयलीं नाल्ल दवरिल्लो आसा, कितें सांगूं सोदता शिगम्या बद्दल? आनी 7 दीस तुमी वेगळे वेगळे प्रोग्राम दवरले, ताजें कितें सांग? गेले 7 दीस आमी वास्को मुरगांव शिगमोत्सव समिती वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमी खुबशे कार्यक्रम हांगा केले आनी आज ताची सांगता चित्ररथ, रोमटामेळ आनी वेशभूषा स्पर्धे हातूंत जाता. आनी वर्स पद्दती प्रमाणेच आज दामबाबाक पयलो नाल्ल दवरून आमी आतां भायर सरतले. थंय आतां इनॉग्रेशन जातलें आनी सगळ्या कार्यक्रमांक सुरवात जातली. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन कुरियन सर, ते सदांच अशा कार्यक्रमांनी आमचे बरोबरूच आसता आनी आमची उर्बा वाडयता. आनी असल्या कार्यक्रमांतूच आज आमकां आमची संस्कृती, आमचे दायज, आमची परंपरा टिकोवपा खातीर आमकां येता एक बरी स्टेज आमच्या लोकल कलाकारा खातीर, जे पयसल्यान येवन आपली हांगा कला सादर करता. आज चित्ररथ स्पर्धा जातली आनी चित्ररथ स्पर्धेन आमकां गोंय, आमी सदांच कलाकाराची खाण म्हणटा, ही आज खाण हांगा पळोवपाक मेळटली. आनी अशें करून
गेले 7 दीस आम्ही वेगळे वेगळे कार्यक्रम आम्ही केले. कॅरोके कॉम्पिटिशन केले, हास्य जात्रा केली, गौतमी पाटीलांची वार्षिक लावणी आसा तशी लावणीचो प्रोग्राम केलो आणि वेगळे वेगळे असे 7 दीस आम्ही कार्यक्रम केले. काल ऑर्केस्ट्रा जालो आणि ह्या सगळ्या कार्यक्रमा भितर सगळ्या मुरगांवच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन सहभाग घेतलो आणि ह्या शिगम्याची शोभा वाडयली. हांव ह्या हाजेर जेन्ना आज काबार जाता, आज खूब बरें दिसता की सुरळीतपणे सगळ्या काबार जाल्या. ताच्या खातीर ही सगळी जी कमिटी मुरगांव शिगमोत्सव समिती कार्य करताली गेले 7 दीस त्यांनी अतोनात प्रयत्न करून म्हणजे सकाळ ते सांज पर्यंत हो सक्सेस करपा खातीर केलो. तातूंत मोविन सर आणि आमकां सदांच सगळे तरेचो सपोर्ट आमकां मेळोवन दिल्लो आसा आणि आज ते प्रत्यक्ष आमचे बरोबर आसा आमचो हो शिगमो सण साजरो करपा खातीर. तांचेय देव बरें करूं. एक उमेदीची गोट एक पारंपारीक आमचो वास्कोचो शिगमो दामबाबाक आमी श्रीफळ धरून आयज स्वतंत्र पदाचेर आमी दिवली पेटून ही शिगम्याची सुरवात जी जाता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे लाडके मंत्री आनी मोहीन सराचे आनी आमचे वास्कोचे आमदार. तुमी पयले जाताले फर्स्ट टायम आदी वास्कोन 7 दीस जे भक्कम कार्यक्रम जाले त्याच्या खातीर मिनिस्टराचे आणि बाब दादीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कितें इतले कार्यक्रम जे हाडले फूल हांव 7-8 हजार लोकांनी पयले उमेद येयली लोकांक आणि आता वास्कोकारांक कळ्ळें बाबा खंय तरी वास्कोय खंय तरी सुदारपा लागला दाबोली भाशेन. आणि हांव म्हणटा सराचो असो हात आसल्यार फुडली आमचे आनीक कसले कार्यक्रम वास्कोचे आसूं नाल्यार कितें डेव्हलपमेंट आसूं हे बऱ्या प्रमाणान जावपाक जाय आणि आमचो मुरगांव हो पयलो आसात खंयच्याय कार्यक्रमाक त्याच्या कितें आनीक बरो जावचो इतलेंच म्हाका देव बरें करूं.